As part of the anniversary celebration, GoAnSave would like to thank its customers chance to win unlimited prizes worth lakhs of rupees for 1,000 labels, a swanky headphone, 5,000 labels, a toast maker, 8,000 labels, trendy bicycle, 12,000 labels, latest mobile phone. For 20,000 labels, you get a chance to win 8 grams 24 karat gold coin. For more details, call 777-00-80104. केंद्रीय भलायकी मंत्रालयान जारी केल्ल्या माहिती प्रमाण गोयात कोविडाची लागण जावपाचे प्रमाण 4.4% असून भारत देशान गोय राज्य चौथ्या क्रमांकाचेर आसा आणि अशे असताना गोय राज्याचे पर्यटन मंत्री कार्निवल करूंक सोदता. गोय राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान शो मस्ट गो ऑन म्हणपी पर्यटन मंत्र्याक शो मस्ट नॉट गो ऑन म्हूण सांगचे अशें गोय प्रदेश काँग्रेस समितीचे सरचिटणीस अमरनाथ पणजीकार हांणी म्हळां. पर्यटन मंत्र्यान कमिशना खातीर लोकांच्या जिवार उरचे न्ही, तशेंच सरकारान गांवांतल्या पारंपारीक खेळ तियात्र पंगडांक आर्थीक सहाय्य दिवचे अशी मागणी तांणी मुखार केल्या. देशान 1.82 सरासरी लागण जाल्ल्याची ही वळेरी जावन आसा आनी गोंयान तो आंकडो 4.4 पावता. आनी अशा वेळार आमी गोंय राज्य जर कोविडा पासून वाचयतले जाल्यार आमी जतनाय घेवंक जाय आनी सरकार म्हूण सरकारान सगळ्या मार्गदर्शक तत्वांचें पालन करपाक जाय. पूण आमच्या गोंयचो पर्यटन मंत्री जो मिशन 30% कमिशन म्हणून फामाद आसा, तो मिशन 30% कमिशनाक लागून कितेंय करपाक लागला. तो गोंयान कार्निवाल करपाकूच जाय म्हणटा. तो म्हणटा शो मस्ट गो ऑन. आमी गोंयच्या मुखेलमंत्र्याक मागणी करता. दोतोर प्रमोद सावंत हेणी गोंयच्या पर्यटन मंत्र्याक 30% कमिशन मंत्र्याचेर आवर घालप अत्यंत गरजेचें आसा. मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार ताका सांगपाक जाय की शो मस्ट नॉट गो ऑन हे मुखेलमंत्र्यान सांगचे पडटले. कित्याक आमी लोक सगळे एसओपीचे पालन करता, मार्गदर्शक तत्वांचे पालन करता, तर दुसऱ्या वाटेन सरकारूच ह्या सगळ्या तत्वांचे पालन करिना. कार्निवल जावपाक जाय, उमेद सगळ्यांक आसा. पूण हो जो कार्निवल सरकारी कार्निवल जाता, त्या कार्निवलाचो उद्देश फक्त बाबू कमिशना खातीर जावन आसा. आमी मागणी करता की वो पॉलिटिकल कार्निवल जो आसा, तो पॉलिटिकल कार्निवल गोंय सरकारचो कार्निवल ताबडतोब बंद करचो. कित्याक हे कार्निवल जालो जाल्यार थंय गर्दी जातली आनी हे सरकार मागीर लोकांक जबरदस्तीन कोविडाच्या घशान हे धुकलून दितले. आमी पळयता 2012 साकून गोंयचे जे पर्यटन आसा ते पर्यटन काबार जायत गेला. आनी ज्या दिसाकसून बाबू पर्यटन मंत्री जाला तेणे तर हे पर्यटन रसातळाक पावयल्ले आसा. तेका फक्त दिश्टी पडटा मिशन 30% कमिशन. जे इव्हेंट मॅनेजमेंट करपी कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेंचे कडचे कमिशन घेवप, भ्रश्टाचार करप, मनमानी करप, दादागिरी करप हे बाबूचे चालूच आसा. आमची मागणी की तुम्ही जे कोविडाची महामारी वाढपाची संभावना आसा तितून आनीक तुम्ही वाढ करपाचो हो प्रयत्न करू नाकात. आमकां जर संस्कृती, आमचे लोक कल्चर, आमचे कलाकार हेंकां जर प्रोत्साहन दिवचे आसत जाल्यार आमी मागणी करता की गांवगिऱ्या वाठारांनी गांवां गांवांनी जे खेळ तियात्र जाता, जे अंत्रुजाचे उत्सव जाता तेंकां प्रोत्साहन दियात. ब्युरो रिपोर्ट, प्राइम.